सर कितें मिटींग आशिल्ली? ट्रककारांची मेन मिटींग आसलेली, म्हणजे ट्रक एसोसिएशन सगळे येयलेले गोंयचे आनी ते म्हाजे कडेन येयले जाल्यार तेंचे रिक्वेस्ट करतले सीएमाची एक मिटींग घे, कित्याक जे दुसरे जे एसोसिएशन आहा ते आमचे गोंयकार ट्रककारांहून चड बिजनस करतात आनी हॅरेसमेंट चालू आहा. सो तेंची एक कंप्लेन आसलेली, तेका लागून सगळे ट्रककार हांगासर येयलेले आनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान फाल्यां तेंची मिटींग आपयला, इन्क्लुडींग ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टर आनी आमचे RTO बीन सगळे. सो तांकां कितें आहा तें फाल्यां सोल्युशन मेळटलें आनी प्रॉब्लमूय तेंचो सॉल्व जातलो. ओके, सीएमाक मेळ्ळें, कितें इश्यू आशिल्लो तुमचो? सो आतां खूब लॉकडावन म्हणजे चड दीस जाले हो इश्यू आमचो चालू आसा. लास्ट टायम एसेंब्ली टायमार सुद्दां आमी उलयला. जो एक इश्यू आसलो की तो एक ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टान एक सर्कुलर काडलेलें की लीव अँड लायसनाचेर सर गाडयो रजिस्टर करचे, म्हणजे ऑल कमर्शियल ते सगळे सगळे जितले कमर्शियल व्हेकल्स आसा पळय ते रजिस्टर करचे म्हणून इजी. मागीर आयज कशें जालां, भायल्यान जे लोक येतात म्हणजे हांगा कामा खातीर येतात, जे काम करपा खातीर येतात, ते आयज कितें जाला तो गाडी घेता सर म्हणजे ते लीव अँड लायसनाचेर ताका इजिली ट्रान्सपोर्ट करपाक गाडी घेवंक मेळटा, बिजनस करपाक मेळटा. आनी आयज आमच्या गोंयच्या भुरग्यांचो सगळे जो बिजनस आमचो आसा तो आयज आमचो खंय तरी कमी जाला. ताका लागून हें जें हें केलां पळय सर्कुलर काडलां तें रिवोक करचें अशें एक सांगपा खातीर आमी परतून एकदां जायत्या टायमार आमी सराक मेळ्ळ्यात, सीएम सराक. आयज आमकां एश्युरन्स दिला की फाल्यां तुमी 10:30 आमकां आपयला परतून एकदां मिटिंगेक. त्या मिटिंगेन सगळे ऑफिसर बीन आसतले आनी त्या टायमार कितें जें आमकां योग्य आमकां जाय तशें डिसिजन जातलें अशें आमी आतां अपेक्षीत आसा. ओके, कितले हे ट्रकार सगळे जाण आसा तुमी? ट्रकच अशें न्ही, हें सगळ्यांक लागता, जो पायलटा पासून सगळे बसी, टॅक्सी, रेंट कॅब, सगळे प्रायवेट बसीस, ट्युरिस्ट बसीस, ट्रक सगळ्यांक लागता. सो ताका लागून जायत्या टायमार आमचो इश्यू चालू आसा. जीत भाई आमकां सदांच ह्या विशयार आमच्या बरोबर आसात आनी जायत्या टायमार आमकां सीएमा कडेन हाडून हे मिटिंगी करता. आयज खूब तेंप जालो आनी आयज सरान आमकां खरेंच एश्युरन्स दिला की फाल्यां तुमचो जसो जाता तसो इश्यू सॉल्व करून आपूण दिता आनी हे कितें आसा तो विशय बंदच करया. ओके, खंयसर मिटींग आपयल्या, हांगाच काय ना मंत्रालय? ओके, फाल्यां 10:30. 10:30. ओके, तेन्ना मिनिस्टर बीन आसतलो? हय हय, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, सीएम सर आसतलो. हां, yes sir. Truck owner association आनी आयज तुमची सर मिटींग जाली. ट्रक ओनर एसोसिएशनांनी वेरियस डिमांड्स घातल्या. हांवें फाल्यां तांची meeting director of transport, SP traffic ह्या सगळ्यांच्या बरोबर दवरला. तांच्यो मागण्यो सगळ्यो आयकून घेतल्या, कितें व्हॅलीड आसा आनी तांकां कितें करपाक शकता पळय न्ही आमी. Whatever the best thing फाल्यां तेजेर सोल्युशन काडटा म्हणून. सर, हरमलचे ते लँड सेटलमेंटा खातीर वेरियस इश्यू सगळे येता, कितें ना कितें तेंचें सोल्युशन काडटा.